हो भावार्थ तुका म्हाका आमकां सांगे म्हणल्यार आमकां आज विसारी देखून शुभ वर्तमानाक आमी या देखून सासवा तितलो भावार्थ खंय थोड्यांक तितलो येना सासवा तितलो भावार्थ खंय जेजूचेर आसा गे म्हणल्यार आमकां दिसारी लुकास एवांजेलिस्ट वचो 17 आनी 5 तावन ऐका 10 पर्यंत वयर कितें बरयलां चडय आमचो भावार्थ शीस कोणी लोक म्हणना सो मी सांगत आसले शिस्त जेजू सांगतात मुखार ऐका एक पावटी दमदूत सोमया लागी म्हणाले कोण म्हणाले लोक म्हणूंक ना इतली शिकोण ऐकून ताजी शिमटी जावन ताच्या फाटल्यान गेल्ले ते धर्मदूत जेजू लागी म्हणाले आमचो भावार्थ चड इतली अजापांनी पळयलें विजमितांनी पळयलें आमी भागी आमच्या दोळ्यांनी ती अजापा विजमितां पळयल्यात आमी वाचून मात्र जाणा जाल्या वय मू कुड्यांक ताणें दिश दिले तोंड्यांक ताणें चलशें गेलें मोन्यांक उलयशें गेलें केप्यांक आयकशें गेलें कोटकारांक ताणें नितळ केलें मेल्ल्यांक जीव केलें वय आमी आयकलां मात वय मू तांणी पळयलां आंगिना मनशा वरें साध्य कितें खुद्द तांच्या दोळ्यांनी पळोवन कानांनी आयकून हातांनी आपडला देखून तूं मागीर बरं येता सुमार वर्सां उपरांत वडोल सांगलें न्ही गे निमानो कितें वांजेल बरयल्लो जुआवन म्हणून ते पाटमोस म्हणल्या द्विपांत माताऱ्या प्रायर आमी आयकल्ले आमी पळयल्ले हातांनी आपडले आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें साक्ष दिवन वाचती वळ जुआंचें पयलें पत्र वचो एक वळ एक तावन John chapter 1 and verse 1 to 4 आमी आता जिविताच्या शब्द विशयांत उलयता तो आरंभातावन आसलो पळय आसल्या विशयांत उलयता कशें उलयता तो आमी आयकल्ल्या विशयांत उलयता आमच्या दोळ्यांनी तो देखला पळयला देखला ते उलयता वय वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला पळयला मात्र आयकला मात्र हातांनी आपडला जीवित प्रत्यक्ष जाला भावार्थ म्हळ्यार तुझ्या भावार्थाक साक्ष हें सगळं जायचे पळयलाय आत्मीक दोळ्यांनी आयकलाय सताचे उतार उसारलाय परगट केलाय ते सताचे उतार मात्र न्ही सताच्या उतराक हातांनी करण्या रुपार कार्या रुपार बऱ्या तुझ्या कामा रुपार तुवें साक्ष दिले ओ भावार्थ भावार्था विशयांत थियरी आमी मस्त जाणा जाल्या पयलीं आज प्रॅक्टिकली आमी जाणा जावया म्हणल्यार काय तुमकां असले दाखले दिवचे हांगा भावार्थाची साक्ष म्हणटात भावार्थाची साक्ष दिल्ल्यान कांय जायना साक्ष दिल्ल्यान न्ही सबारतानी म्हणून साक्ष जावन आयला ते आयिल्ल्या उपरांत मागीर हांगा दिश्टी पडोनात म्हज्या भावार्थाक हांव साक्ष जाता म्हणून सेवेंथ बर्थ जायचे अशें असल्या कडेन स्टेटस कोण नाका तुका म्हाका आमकां कितल्या वर्सां हांव न्ही आमी रिटायर्ड जाता म्हणसर पियोन म्हळ्यार थोडे पियोनूच आसतात आज साबार बँकांनी पियोन आसले क्लर्क जातात क्लर्क आसले मागीर ते अकाउंटंट जातात अकाउंटंट आसले मॅनेजर जातात मॅनेजर आसले मागीर MD जाता MD आसले मागीर तांच्यान ते बँक सुरू करतात तुमी आयकल्या तांच्या विशयांत आनी हांगा आमी कितल्या काळांतून वेळांतून आयकल्लें देवाचें उतर आयकून तेंच जावन आसा कित्याक